सामान्य पेशंट जो येता पळय तांकां हांगा वागणूक सारकी मेळना ह्या हातूंतल्यान दिसून येता. आमी ही कन्सर्न आतां मॅट्रनाकूय सांगल्या आनी मेडिकल सुप्रिंटेंडंटाकूय मेळटले आनी ही परिस्थिती आमी मागता की ही परिस्थिती जी सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आसा ती तेंच्यांनी बेगीनच्या बेगीन सुदारची. आमी सगळे दोतोर आनी सगळे MTS स्टाफाक ब्लेम करना, पूण जो MTS स्टाफ असो डिसओबिडियंट आसा जो पेशंटाक ते आयकून घेना, अरे एक ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंडार तरी त्यांनी तांकां हेल्प करपा जाय. आतां एक वर थंय तळमळटाली, हे फक्त पेशंट आनी पेशंटाचे रिलेटिवान आमकां सांगूना, थंय बाकीचे जे पेशंट आशिल्ले आनी तांचे रिलेटीव असले पळय तांणी सुद्दां आमकां येवन सांगलें की हय एक वर 1.5 वर जाली ही पेशंट हांगा तळमळटाली म्हणून. हेल्थ मिनिस्टर म्हणटा की आपले सगळे हांगा एडमिनिस्ट्रेशन सगळें सारकें चलना, बेस्ट ऑफ द हेल्थ फॅसिलिटी दिता, पूण ताचो जो MTS स्टाफ आसा पळय हो तो हेल्थ मिनिस्टरान हें दिवपा जाय मेडिकल सुप्रिंटेंडंटाक की तांची जी कितें वागणूक आसा पेशंटा कडेन ती पेशंटा कडेन वागणूक तांणी बदलूंक जाय. अशें ते ना म्हणूंक शकना कोणाकूय, आमी व्हरना म्हणून तेंचें कामूच तें. राजेश बाबी हेजे पयलीं एक हांगा कॅज्युअलिटी कडेन जे MTS स्टाफ आहा पळय ते झगडलेले आनी ते झगडलेले एक डॉक्टर ते मिटोवपाक गेल्लो आनी त्या डॉक्टराक हे MTS स्टाफ ट्रान्सफर करपाची भाशा करताले. सो योग्य आसा हें? आतां MTS स्टाफ कितें जाला हांगा सगळे कनेक्टेड टू द मिनिस्टर जाल्या आनी हे MTS स्टाफ आसा पळय हे जास्त कनेक्टेड टू द हेल्थ मिनिस्टर आसा. तुमी जाणा MTS स्टाफ खंयचे भरती केल्या ते त्या खातीर तेंची हांगा दादागिरी चल्ल्या आनी त्या दादागिरीचोच हो हांगा तुमकां रिजल्ट पळोवंक मेळटा. आमी तांकां शिटकावणी दिल्ली आसा 2 म्हयन्या भितर. तांणी सांगला 2 म्हयन्या भितर हांगा ब्लड स्टोरेज बँक येतली, सगळे सुविधा ज्यो हांगा उपलब्ध ना त्यो येतल्यो. 2 म्हयन्या नंतर फोंडेकार हांगा येवन आंदोलन करतले. The voice for coin.